बाबा सद्याक झेड.पी इलेक्शनाचो आवाज आसा आनी तुका 2 झेड.पी कॉन्स्टिट्युएन्सी लागता आनी तुवें काल कॅम्पेनिंगूय स्टार्ट केल्लें चिंबेलबा कशें आसा आनी कितले भावतले तुमी की कशें आसा आनी हाव हॅज बीन द रिस्पॉन्स फ्रॉम पीपल? होय, आतां आमकां कॅन्डिडेट ऑलरेडी आमच्या भारतीय जनता पार्टीन आमकां दिलेले आहा. एक आमकां चिंबोलच्यान गौरी कामत ते आमकां दिलेले आहा हे सायडीच्यान. तशेंच हे सायडीच्यान आमचे एक सांताक्रूजचे हिंगासोर आहले आमचे सेर्रांव म्हणून आमी तें नांव दिलेलें तेजें. आतां कितें जालें तें आतां OBC तुजो OBC सर्टिफिकेट बा जाय पडटा कळ्ळें न्हू. त्या रिजनाक लागून इंडियाच्यान कॅन्डिडेट ना म्हणून मागीर आमी ते सायडीच्यान आमचो सिल्वेर आहा तेकाय हाफ कॉन्स्टिट्युएन्सी तेका पडटा. तेजी कॉन्स्टिट्युएन्सी एक भाग इंडियाच्यान पडटा सांताक्रुजान. तेका लागून ते सायडीच्यान तेणें कितें सोनिया नायक म्हणून एक भाग तिका तेणें बरें शिकलेलें आनी तेका तेणें फुडें काडलेलें आहा. काल आमी थिंगा वचोन आमी तेंचे वाड्यार गेले. तेंच्या वाड्यार वचोन मिटींग बा घेवन थिंगा तेंचे सतिरी देवूळ आहा तेतून भितर वचोन आमी तेंचे हें केलें कितें करून पगली पुजा करून तेणी तेका फुडें काडलेलें आहा. तशेंच मागीर ते दुसऱ्या दिसा की आतां वचपाचें आहा कळ्ळें न्हू. आनीक तेणी तेय फॉर्मेलिटी सगल्यो केलेल्यो आहा. आमच्या फुरसाकी ती मेळोवपाक आहा हिंगासर आमच्या मामोली आनी थिंगासरसान मागीर आमी काल आमी मेळोन आमी येयलेले आहा. आनीक बरें आहा, सिट्युएशन बरें आहा. झेड.पी इलेक्शन इम्पॉर्टंट जातलें कित्याक हें जावन मागीर असेंब्ली इलेक्शन आसतलें आनी तेका लागून एक तुमचो कसो प्रयत्न आसतलो बाबा दोनी सिटां जी तुज्या मतदारसंघान लागता पळय तें जिखून हाडपाक? हय, आमी आमचें काम आमी चालूच दवरतले. आमचें काम चालू करतले आनी दोनूय सीट आमी हाडपाक करतले. कितें एडवांटेज आसा BJP MLA म्हणून तूं? आतां कित्याक न्हू मेन इम्पॉर्टंट कामां आनी कितें आसता हे BJPचे स्किमी जे आमच्या ऑनरेबल आमचो नरेंद्र मोदीजी सेंट्रल स्किमी तश्योच आमच्या गोंयचे आमचे ऑनरेबल आमचो CM आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत तेणें हिंगासर खुबशे एफर्ट्स केलेले आहा. तुमी जाणा तो दीस रात वावरता सदांच तो वयता थिंगासर पळय तेजी मिटिंगी चालूच आसता. जाता तितले पार्टीक तो वाडयता आहा आनी स्किमी पळय हांव केलेली आहा न्हू तेंचेर आमकां खूब फायदो जातलो कित्याक खुबशे लोक तेंचे स्किमीचे बेनिफीट घेता कळ्ळें न्हू. आतां केन्नाय कोण दुयेंत पडलो कितें जालें जाल्यार तुमी जाणा केन्नाय प्रायवेट हॉस्पिटलान गेल्यार 3-4 लाख तांकां हें येता बिलां येता आनी हें टेंशन जातालें लोकांक आमच्या गरिबांक आमचें भरपूर टेंशन जातालें केन्नाय. आनी हें व्हडल्यांतलें व्हडलें टेंशन आमचें हें काबार जाल्लें आहा. कळ्ळें ती DDSS ती स्कीम पळय हाडल्या इतल्या बरी कित्याक एका लास्ट मोमेंट पासून आमचें ती हेल्प करूंक जाता. आतां फाटल्या दिसांनी आमच्या एका फ्रेंडाची माय दुयेंत पडली म्हणून तेणें प्रायवेटान तेका घाल्ली. प्रायवेटान घाल्ली आनी 4 लाख कितें बील येयलें कळ्ळें न्हू. कितें आसता फॅमिलीक आकांत जाता. त्याच टायमार आमी तेका आमच्या ऑफिसान सान थिंगाच तेजी ती स्कीम करून तेका दिवन इतलें तेका रिलीफ जालें न्हू. व्हडल्यो स्किमी ह्यो गोवमेंटान हाडलेली आहा. लाडली लक्ष्मी स्कीम ह्यो अश्यो हाडलेली आहा न्हू. हे स्किमीचेर भरपूर आतां आमकां हे फायदो जातलो इलेक्शनाक. तशेंच तुमी जाणा आमचे रस्ते कितल्या फास्ट आमच्या ऑनरेबल CMन आमकां करून दिलेले आहा. बऱ्यांतले बरें पावसाच्या आदीं की अशें न्हू की इलेक्शन लागीं पावलां म्हणून आमी रस्ते करता अशें न्हू. बऱ्यांतले बरे रस्ते केलेले आहा. तुमी पळयल्या फ्लायओवर आनी आमचे ब्रीज कळ्ळें न्हू. मामीचो फ्लायओवर कितलीं वर्सां बी बंद आसलो 2 आंबे आसले तो आतां कंप्लीट जायत येयला कळ्ळें न्हू. बऱ्यांतले बरे आमचे रस्ते जाल्ले आनी तुमी जाणा रस्ते म्हणजे इम्पॉर्टंट आसता. आदीं मडगांव वयतलो जाल्यार कितें जातालें मडगांव वयतलो जाल्यार आमकां कितें जातालें मडगांव वयतलो जाल्यार तुका उबूण येताली वचपाक. आतां कितें जाता कंजेशन जातालें. आतां कितें जाता तुका ब्रीज आहा आनीक ब्रिजा वयल्यान तुका उमेद येता वचपाक. आनी हे पळय ब्रीज बा केलेले रस्ते बा केल्ले आनी हे लायफाक उरले. हे ब्रीज फ्लायओवर केल्या न्हू आमच्या फुडले पिळगेचे पिळगेक उरले आनी डेवलपमेंट करता तें न्हू लायफाक उत्ता. सो ह्या डेवलपमेंट जे तुवें केलेलें आसा तर डेफिनेटली झेड.पी कॅन्डिडेटाक फायद्याक आतां म्हाजी खुबशीं कामां चालू आहा. आनी आदल्या हिंगा झेड.पी कॅन्डिडेट जो आमच्या सांताक्रुजान आहा तेणें कितेंच कामां केल्लीं आयल्यार पळोवंक ना. आतां मेर्शेच्यान तरी झेड.पीन खूब कामां केल्लीं आहा. कितें आसता न्हू मनशान एफर्ट्स घालूंक जाय आनी तूं जेन्ना रुलिंगेन आसता तेन्ना तुजी कामां ही फास्ट जाता. आनी आतां कितें आमी आतां रुलिंगेन आसलेल्या फावट कितें आहा कामांय बरीं जातलीं लोकांची कामां जातलीं. लोक जेन्ना झेड.पी कॅन्डिडेट जावं कसलोय MLA जावं सरपंच जावं पंच जावं कितें आसता रुलिंगेन जेन्ना आसत न्हू तेंची कामां बरीं जाता आनी लोकांची कामां जावंक जाता. आनी लोक जेन्ना मनशाक निवडून हाडटा कामां करूंक हाडटा
तांकां कामां जाय आसता गांवांत जालेली. डिफिकल्ट जातलें तुमकां लोकांक समजावपाक बाबा कित्याक ZP कॅन्डिडेट हाडपाक जाय BJPचो. आतां कितें आहा न्हू ना व्हडलें डिफिकल्ट जावचें ना कित्याक आमची कामांय केलेली आनी कितें आसता ZP आनी तर MLA तर बाराबर आसत न्हू. कामां इतल्या बरी जातलीं तुका सांगू. खुबशीं कामां जीं बारीक बारीक कामां आसता ती ZP कडेन आसता. बारीक लोकांची वाटी मागीर कितें आसता हेजे हॉलां बांदपाक कितें आसता केन्नाय एक टेंपल कितें बांदतलो जावं एक इगोर्जीचें कितें काम करतलो जावं एक मस्जिदीचें काम करतलो जाल्यार व्हडले न्हू एका जिल्ल्याक व्हडले स्पेसिलिटी दिलेली आसता हॉलां बांदपाक. आनी ही न्हू कितें आसता MLAची बऱ्याक पडटा. आनी अशें तर दोनी एक आसत न्हू जाल्यार भरपूर कामां जातलीं. अशें कामां लोकांक पळोवपाक मेळटलीं. अशें म्हणटा की ZP इलेक्शन्स इज लायक अ सेमी फायनल. तुमकां दिसता हें सेमी फायनल म्हणून कितें ZP इज डिफरंट. पळय ते लोकांच्या मनान पळय घेवपाचें पळय ती. पण मात आमी आमचें काम करतले आमी सिन्सियरली आमकां पार्टीन हे मनीस कॅन्डिडेट दिलेले आहा आमी सिन्सियरली आमचें काम करीत वयतले आनी म्हाका विश्वास आहा आमचे लोक आमकां सपोर्ट करतलो. थँक्यू. थँक्यू.